हांव पेडण्या येतलोच हेजे बद्दल आनी डावट ना कळ्ळें. आनी पेडण्या आमी काम केल्लें आहा लोकांची इच्छा बाबून येवचो म्हणून परतो. आनी म्हाजी इच्छा की पेडण्या भितर परत सेवा करपाक लोकांनी येवची ना. तशें तें आजून ठरोवना, तें लास्ट मुमेंटार. पण हांव येतलो. हांव पेडण्या येतलोच हेजे बद्दल आनी डावट ना कळ्ळें. आनी पेडण्या आमी काम केल्लें आहा लोकांची इच्छा बाबून येवचो म्हणून परतो. आनी म्हाजी इच्छा की पेडण्या भितर परत सेवा करपाक लोकांनी येवची ना. तशें तें आजून ठरोवना, तें लास्ट मुमेंटार. पण हांव येतलो. हांव पेडण्या येतलोच हेजे बद्दल आनी डावट ना कळ्ळें. आनी पेडण्या आमी काम केल्लें आहा लोकांची इच्छा बाबून येवचो म्हणून परतो. आनी म्हाजी इच्छा की पेडण्या भितर परत सेवा करपाक लोकांनी येवची ना. तशें तें आजून ठरोवना, तें लास्ट मुमेंटार. पण हांव येतलो. हांव पेडण्या येतलोच हेजे बद्दल आनी डावट ना कळ्ळें. आनी पेडण्या आमी काम केल्लें आहा लोकांची इच्छा बाबून येवचो म्हणून परतो. आनी म्हाजी इच्छा की पेडण्या भितर परत सेवा करपाक लोकांनी येवची ना. तशें तें आजून ठरोवना, तें लास्ट मुमेंटार. पण हांव येतलो.